आदिवासी महिला मंच खोतीगांव आणि पार्वती परिवार येडा खोतीगांव यांच्या संयुक्त विद्यमान 2 सप्टेंबर 2024 ह्या दिसा दनपारच्या 2 वरांचेर खोतीगांव हायस्कूल हांगा आणि हे गव्हर्मेंट हायस्कूल येता ते आमचे खोतीगांव पंचायती कडच्यान जवळ 1 किलोमिटराचेर आसा. मेन रोडारच आसा. आमचो रानभाजी थाली म्हळ्यार आमी श्रावणाक वेगवेगळ्यो भाजयो आमकां ह्या सिजनल भाजयो मेळटा. ते सगळ्या भाजयांची एक आमी थाली करतले, पान करतले. आमी कोंकणी भाशेन म्हणटा ताका पान. केळीच्या पानार सगळ्यो तेज्यो भाजयो मांडल्यो वयतल्यो आनी तांकां आमी प्रायज आसतली. फर्स्ट, सेकंड, थर्ड आनी कॉन्सोलेशन प्रायजां. आणि ह्या भाजयांक सगळ्या आमच्या खोतीगांवच्यो ज्यो वेगवेगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो महिला आसा, त्याच आदिवासी महिला ग्रुपाच्यो महिला आसा, त्यो सगळ्यो पार्टिसिपेट जातल्यो. आणि आमी हो कार्यक्रम गेली 2 वर्सां जालीं मनयतात. आणि म्हाका दिसता आमच्या खोतीगांवच्या महिलांनी पयले गोंयांक म्हाका दिसता आमच्या आदिवासी महिला मंचान हो कार्यक्रम घडोवन हाडलो आणि कंटिन्यू आमी ह्याय वर्सा करतात. खास करून सगळ्यांक ज्यो एक 4-5 भाजयो आमी खास करून दवरल्यो आसा सगळ्यांक टेस्ट पळोवपा खातीर. तेतून आमची पाते भाजी आसतली, आमची उरफुले भाजी आसतली, आमची तायकिळो आसतलो, आमचो कुड्डुके भाजी आसतली आणि त्याच बरोबर चायांची भाजी स्पेशल खास. आणि ती चायी कशी आसा, नवें जाले नंतर चायांची भाजी मेळटा, तेजे पयलीं खावपाक जायना. पूण ती आतां ती नव्याची भाजी मेळटली, किल्ल मेळटलो. अश्यो 5-6 भाजयो सगळ्यांक टेस्ट पळोवपाक मेळटलो. त्या वेळार सगळ्यांक हांगा ह्यो भाजयो सगळ्यो टेस्ट करपाक मेळटल्यो, सगळे तरेच्यो. आणि फ्री ऑफ कॉस्ट आसतली, कोणी हांगा पयशे दिवपाची गरज ना. आणि त्याच बरोबर जे भाजयो कश्यो करतात त्योय आमी तेजी म्हायती दितले.